रेडी। शंकरबाब, आज सकाळच्यान एक ऑडियो व्हायरल जाता, त्याबद्दल सांगू शकता? पळय आतां जाता कितें, आमचो आयज गोंयचो सीएम म्हणटा कितें सांग, आपूण करप्शन टॉलरेट करचो ना म्हणून. कितें हांवेंनूय आयकल्या ते ऑडियो आनी आयकून खूब वायट दिसता जेन्ना एक लोक प्रतिनिधी जेन्ना अशें उलयता आनी ही भाशा जेन्ना फोनाचेर उलयता म्हटल्यार तांकां म्हाका दिसता कितें सांग, तांकां कोणाचो भंयूच नासलो गो. आनी हे सरकाराक जाल्यार म्हाका दिसता सरकारान जे बसल्यात न्हू तेंचो कोणाकूच भंय ना. हां, आतां आयज जेन्ना लोक तुमकां निवडून हाडटा, तुमकां ही कामां करपाक निवडून हाडटा रे लोक, ही कामां करपाक निवडून हाडटा कितें रे? अरे लोक प्रतिनिधी तुमी तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें बरें कितें वायट तें चॅक करपाक जाय, जाल्यार तुमी नाका जाल्लें करपाक बसल्या मरे. आनी आयज पयलीं फावट न्हू अशी एलिगेशनां जाल्या, अशी एलिगेशनां खूब जाली सारकी. अशी एलिगेशनां मुर्मुगांवान पोर्टान सुद्दां जाली की पोर्टान हप्ते बिप्ते बीन घेतात बीन म्हणून. हां, कितें चल्लां? हांव गोंयच्या सीएमाक विचारपाक सोदतां, अरे कितें चलयलां हे ओपन अंधाधुंदी मरे सारकी. हां, ओपन तुमी हे सगळें करता मरे. आनी हे लोक पळयता आनी लोक सुद्दां आयज ओगी आहा, लोकांनी उलोवपाक जाय, लोकांनी आयज सीएमाक प्रश्न विचारपाक जाय. अशें आयकोंक येता की आतां कॅबिनेटान बदल जावपाचो अशें आयकोंक येयला. आनी असल्या लोकांक तुमी आतां मागीर फुडें मंत्री बिंत्री करतले रे? अशें आयज हे कांय ना तेन्ना अशें उलयतात कितें रे? आनी फाल्यां काय मंत्री जातूंक ते लोकांक सोडटले, सोंपयतले मरे आहल्यांनी. आयज करप्शन खंयच्या लेवलाचेर पावला रे? हे ओपन मरे सारकें, हे ओपन सारकें. हेची दखल गोंयच्या सीएमान म्हाज्या हिसपान जाल्यार घेवपाक जाय. कित्याक सांग, आमी हे लायटली घेवंक शकना. आयज जेन्ना लोकां कडेन काम ना, धंदो ना, आनी ह्या टायमार जर अशें हे ओपनली जर पयशे मागपाचे खबरी आयकोंक येता आमकां आनी हे उलयतात बीन न्हू, आनी ती जर खरी आहा न्हू कितें जाल्यार चवकशी करपाक जाय. चवकशी जावपाकूच जाय. कित्याक सांग, असल्या पद्दतीन दादागिरीन अशे पयशे बिशे म्हाका म्हटले हो गुन्हे हा मरे. कितें रे, कितें चलयलां हें? हांव गोंयच्या सीएमान सांगपाक सोदतां, असले बाबा मंत्री नाका, तुज्या पांयां पडटा. कितें ते तुमी 8 जाण घेवन गेले, तुमी सरकार चलयता, कितें चल्लां तें आमी पळयलां. कितें कांयच फरक पडोंक ना. उलटें गोंय काबार जाला, गोंय रिणान आसा, गोंय त्रासान पडला. आनी उठ सूट प्रोटेस्ट, एक सुद्दां मिनिस्ट्री अशी ना की बाबा ती बरे भशेन चलता कशी. सगळ्या मिनिस्ट्रींचेर आरोप आसा. आयज सारकी हॉट लिस्टाचेर आसा टीसीपी. कितें रे? सो हे आयज गोंयकार भोगता ताकता, आनी सामान्य मनशाक जर अशे लाखांनी पयशे जर धंदो करून दिवचे पडटा, हे दुर्भाग्य आमचें की आमी असल्या लोकांक निवडून हाडले आनी आयज थंयसर ते एसेंब्लीन व्हडली भाशणां ठोकता आनी आश्वासनां दिता. म्हाका जाल्यार दिसता की हे जाल्यार फटींगपणान उलयतात. कितें? सो हांव मागतां गोंयच्या आमच्या सीएमा कडेन की हेचेर मातशी दखल घे आनी असले मंत्री बाबा मात करूं नाका. पांयां पडटा तुज्या. देव बरें करूं.